Misa vedară. SPP Petrik Osana Machamanak SPP Sande Misni Tatu Sense Maradik Bapu Pascal Rotiga Sajat Mabasatu Lansi Krasta Anikutam Sante Rejevado Devadin Leo Di Souza Jat Mabasatu Vincent Paul Di Souza Santantoni Sante Rejevado Leo Di Souza Atme Basot, Mary Matthias Bellman, Violet Krasta Atme Basot, Judy Krasta, Santerez Bivado, Arga Mistita, Judy Krasta, Santerez Bivado, Rosario Monti, Anni Kotras Atme Basot, Jerome Kotras Rikutam, Arga Mistita, Harold Lewis, Vellan Kanivado, John Di Souza Chat Mabasat Mistita, Rita Di Souza, Salores Vado, Arga Mistita, Presley Almeida, Kosesa Vado, Taso Satrava Birthday, Acharan Karta, and Devak Argandita. Bapa Che Ani Bhuta Che Ani Bhavitrat Me Che Navi. Service Por Tum Che Sobe Aso. Mogacha bau bilino, mori amka pat ki jidieta unu, baca uzaunku, ani boxereci bori jini jiunkum ka apone dita. Pata aksudunu, bore gurunku, ani dewak ya mukhantre hoglap tiunkum ce jibitan, mori amka apone dita stara. Ami sagli pat ki mulle vol kongevia. Ani deva lagi, ami gel levelar, kaz zataun boxan e magi levelar, devam ka sadans boxum tayar mulle, te cinta motin duria, ani deva kade am ce mulle poru mukar dornu, am ka ekbore jibi jungzaj ci kurpa ya misa velar ami magia. E misa ce bali dalu, favote ritri betonku, am ce pat ka ji dugdar sangata ami mulia, hau pat ki. Sor pentru dragă de văg, are după cabau bunilor. Muzamulă usarul sânta, mana citul, mana dusarul, vaii tăgărul, anbare citul, haveșa de bătca gilean. Homuzaprat, homuzabovarat. Ia musor pagi bătzdan sau cuar murie. Sagrea de udutan, ani buctan, ani după cabau bunilor. Muzamulă rapcea, sărus pentru de vălăgi. Vila de crat, bun prat, tur bătca. Sir, Pudvidar Devam Chika Kult Guru, Ani Amchi Patka Muksun, Amka Sasnacha Jibitak Pavo. Amen.
सर्वेस्पराम चा बापा आमका तुझ्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भगीव नित्य अंकवारी मुरयेर मुरयेच्या विनवणेन ह्या जिणयेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सस्तसो संतोश भोगूंक आमकां पावय आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट सरयता ससनाच्या ससना सांत पावलान कॉलेजकरांक बरयल्या पत्रांतले वसप बाबा भयणीनो तुमची खबर आमी आयकली तबलतावन तुमचे खातीर आमी करनासतना मागताव संपूर्ण आत्मीक जाणवायेन आनी आंतरदृश्टेन देवाची खुशी तुमकां कळीत जावं म्हणून देवा लागीं आमचें प्रार्थन अशें तुमची जिणी सोमियाक फावो जाल्ली तसली जाताली आनी सर्व तरांनी ताका मनवतली देवाचें कूड जाणवाये मरिफात सर्व तरांच्या बऱ्या करण्याचो फोल दिवन तुमी वर्तेल्यात ताचे महिमे बरींत सक्तेन सर्व तरांनी तुमी बलवंत जावन येतेल्यात आनी कश्ट मदे उल्लास बरीत दीग सस्निकायेन आनी शांतीन बरोवन उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्या दायजांत भागीदार जावचे तेणे तुमकां फावो केल्या बापाक तुमी आर्गां दितेल्यात ताणें आमकां कालोकाच्या पदवींतली कान्न आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हान पावे पायल्यात ताच्या ताच्या पुता मरिफात लाबता आमकां सडवन म्हणजे पातकाचे बोक्साने देवाचे उतारे देवाचे उडकार सर्वेस्पोरान आपली सोडवून कळीत केल्या सर्वेस्पोरान आपली सोडवून कळीत केल्या सर्वेस्पोरान आपली सोडवून कळीत केल्या जनांगा उजीर आपली नी ताणी उगडल्या इस्रायलाच्या घराण्यातही ताका असलेल्या विश्वासी मोगासो ताणे उगडास काढला शिकांशे असलेल्या लोकां आमच्या देवाची सोडवून देखल्या सर्वनी वासेनो सर्वेस्पराक जय जय मोना उल्लासान गीता गाऊन ताका हरसिया किनारी हाती घेऊन गीता गाया विणे वाजून मधुर संगीत करा तुतुरी कोम फुको सर्वेस पोराया जैत मागा सर्वेस पोरा आपली
आणि हांव तुमकां मनशाची पागी करतलो। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो, लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। एक दीस घे नजरेत सर्व राज्या तडीससी जेजू उबो आसतना देवाचे उतर आयकुच्या खातीर लोकांचो जोमो ताचे भोंवतणी उरडतलो। तो म्हणू सरोवराच्या तडीक लागिल्ल्यो दोन दोणी ताणी पळयल्यो आनी पागी दोणींतले देंवन आपली जाळां धुताले। तांतली एक दोण दोणीर सोडून ती सिमावची दोण तडी तावन चिक्केशे मुखार सुटोवन रावंक ताणें ताका सांगले। उपरांत बसोन दोणीर तावनसो तो लोकांक शिकोवंक टकलो। ताणें उलोवन जातस सिमावक सांगले, दोण गूंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देवया। तोवळ शिमाव म्हणलो, मेस्त्री सगळी रात आमी कसतल्या पूण आमी कांयच धरलें ना, तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देवयतां। जाळां उडयलींच मासलीची एक व्हडली रास जाळांत संपडली आनी जाळां पिंजवंक जालीं। तोवळ दोणींत आसल्या आपल्या संगात्यांनी येवन आपणा कुमक रिशे ताणें तांकां हात भाशेन आपयले। ते आयले आनी सांगाता मेळोन दोनी दोणींनी ताणी मासली भरली इतली की दोनी दोणी उडोवंक लागलो। हे पळोवन सिमाव पेद्रू जेजूच्या पांयांक पडलो आनी म्हणालो, म्हजे ससलो पयसर सोमया, हांव एक पातकी मनीस। ताणी धरल्या मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती सुमेस्त बिजबीज जाल्ले। त्याच परी सिमावचे वाटेरी जावन आसले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुबावी बिजबीज जाल्ले। तोवळ जेजू सिमावक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय। दोणी तडी काडतास सक्कट सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले। देवाचे उतर हे क्रिस्त देई मोगाच्या भाव भयणीनो, मोरी आमकां पातकी जिणी बदलून बरी खबर सदमानूंक आपोवणे दिता। एका वय आपल्या भुरग्यांचे केदळाई बरें पणस आशेता म्हणले बरी, मोरी आमची माय तिच्या भुरग्यांचे बरेंपण आशेता। कशें देव ताच्या रस्त्यांनी नास जावन उजो म्हणणू चिंता आनी त्या खातीर कितें सकड करीचें तें करता। त्या बरी मोरी आमची सर्गेची माय आमी तिच्या भुरग्यांनी नास जावन जो बदलाक आमी बाचाव जावन सरकी तिच्या संगता पावाचें म्हणली तिची आशा। ह्या खातीर तवळ तवळ तिणें दिश्टी पडल्या वेळार विविध कडेन तिणें सांगिल्लें इतलेंच की पातकेजिनी बदला आनी बरी खबर सदमाना। येसो संदेश तिणें परतून परतून दिला तिच्या भुरग्यांनी पातकान पडून नास जावन जो म्हणल्या खातीर। आमी आमचे दिवीत ह्या संवसारांत चार दिसाचे ते संतोश भरीत करूंक जायती मिनात घेता, पूण सासनीक जिवीत म्हूण आसा ह्या चार दिसांचे जिवीत संतोश भरीत करूंक आमी घेवची मिनात। तीस आमी सासनाक निरंतर जिवच्या अनेक जिवीत आसा ते जिवीती संतोश भरीत करीचे म्हणल्या उद्देशान आमी वावुरल्यार ते ह्या संवसारांतच आमी वावरूंक आसा। वावुरल्यार खंडीत जावन आमकां तो गांव कितें जिजून बसयल्लो ते सर्गराज कितें आसा ते आमकां खंडीत जावन मेळटले। ह्या दिशेन मोरयेन आमकां दिल्लो उलो संदेश आमी स्विकार करया। पातकांची जिणी बदलून जेजून दिल्ली बरी खबर देवाचें उतर आयकून जियोक आमी प्रयत्न करया। आयच्या वांजेरांत आमी आयकले जेजून म्हळें, दोन गूंड उदकाक व्हरा आनी थंयसर तुमची जाळां देवया। ते म्हणाले, आमी सगळी रात वावट काडल्या आमकां कांयच मेळोना, पूण
तुझ्या उतराचेर पत्योन आमी हे काम करता. आनी जेजूचे उतराचेर भरोसो दवर न्हू. गोंड उदकाक ताणें ती दोन वेली थंयसर ते झाड देवयले आनी तांकां बरोवन वमतोवचे दिसली मासली मेळ्ळी. ताणें गेल्ले इतलेंच गे देवाचें उतर ताणें पाडलें. देवाच्या उतराक ताणें खान दिलो. देवाच्या उतरा प्रमाणे ताणें केलें. हेंसर ताणें केल्लें काम आनी ह्या वरवीं ताचे थंय जाल्लें तें वर्तेपण बरेंपण आमी पळयता. त्याच प्रमाणे मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूचें उतर तितलें शक्तीवंत. जेजूचें उतर आमी स्विकार करन त्या उतरा प्रमाणे आमी जिरावं जाल्यार थंयसर घडिल्लीं अजापां आमच्या दिसपर्त जिवितांतीं तीं घडतात. कितें आमकां असाध्य म्हूण आमकां भोगलां, सगळी रात आमी मासली धरली जाल्यार आमकां कांय मेळोना म्हणलें तसलें अस्कत कांय ती देव आमकां सकत दिवंक शकता. बरोवन अमतोवची इतली मासली जेजूचें उतर पडल्यान तांकां मेळ्ळी. तशें आमच्या जिवितांनी आमी अस्कत आसतना देवाच्या उतराचेर पातयेवन जेजूचो पाटलांव आमी कर, जेजूच्या पांयार आमची गर्ज आमी बवरतान आनी पातिरेन दवरली जाल्यार थंयसरी आमकां सकनातलें काम देव करूंक शकता म्हणलें आमी समजल्या. तरी करून आमी हर एकले आज मरी आमकां देवाचें उतर आमकां आयकूंक आनी पाळूंक आपोवण दिता. हांगासर देवाचें उतर पाळिल्ले वरवीं कितें बरें जालां तेंय आमकां आयकूंक मेळ्ळें. तर देवाचें उतर भोवसर गरजेचें आमच्या जिवितान म्हणलें बेसांव आनी फाटी दितलो. आनी सांगात आमची ते सांवां आमची मागणी ह्या भेटोवणे वेळार देवाक समर्पण दिवया. पेज नंबर 114 C19. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदरा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उडास करून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावं निर्मी म्हणून नम्रतेन मागता हांव आमच्या सुम्या जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन बसुया. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्व पदवेदर आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तई आमी तुका दिन वासू फावो. हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. भोवमान फावो आसल्या नित्या वरी मरयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान तुका आमी वाखाणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्रत्मेच्या कृपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो.
तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात तांचे संगती आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा क्रॉस तू पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची गूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उलो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल सांगितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे मोगसाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें भरवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भवार्थसो गुट परगटूया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीतसो मुंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्मे उर्वी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा जेराल्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जिवणपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळयंक फोबो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मुर्य देवाच्या माये संगती भगवान जुझे तिसो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरवे त्यास जेजूरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्वच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वांदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन
आमच्या सर्वंदरान आमकां शिकिल्ले आमच्या बापाचे मागणे म्हणया, आमच्या बापा सर्गेच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपर्तो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सकुल्ल्या मुशिताव तशें आमची पात्रां मुगस आनी आमकां ताळलेन पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान त्रिकतल्याक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकनांतली वाटय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पविसभेच्या भवार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एक वटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राज भर चलयताय ससनाच्या ससनाचे समयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिव्या. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपूण मिळिल्ले आम्ही सर्व भागी. सोमया तूं आमचे भितर येवचे म्हाका भावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. पेज नंबर 184 D69. Shanti Sagoya.
प्रार्थुया कणवळ्या बापा भगवंत अंकवार मुरयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणांत दोशी केल्याय देखून आमी संतोष भरीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलो मरता त्या सांकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सर्वंत्राची भक्तीपणी साकरी करूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो सर्पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसून यात क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडता धाव्या क्लासीच्या भुरग्यांची आवय बापाय कोणी आज आयल्यान जाल्यार वेच्या पयले म्हाका एक कडी खंय मेळ्ळ्यार जाता हांव आसले कडेन म्हाका मेळोन आसा
आमच्या मोगाच्या उतरांनी करणे द्वारे आम्ही तुझ्या पुता जेजूच्यो साक्षी जावंक आणि असे बापाक महिमा देऊक आमकां फुबो कर. हे आम्ही मागता तुझे कुशीन जल्मल्ल्या देव पुता आमच्या सुम्या जेजूचे नावे जो करो देव सर्गी बापा संगी पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक मोरिये हो गोडसिया ते काता वर्णिया गायांतीचे सोडो सर्गारास ते बोरो मोरिये हो गोडसिया हो गोडसिया मोरिये तुमगे फूल परमोली भोसोबीत परजळी एटय माये वो जो जेजूच्या
सो मोरी ये हो गोसिया मोरी ये स्नीकाई कालते पोन मागोंदी निस्कर पोन माये मागताओ बोर्वो श्यान पराताओ मोरी ये हो गोसिया हो गोसिया मोरिए नम आरणिये ककुल चमय नम नम चाजिवा अमृता अनुषा अमित पवल अमृता अमी वर्दी से विचे बालक याद चाकुल दस्ताव अस्कर उस्कर से नो मायत कर दर करता हूँ तेरे तो हम चिसके ये का कुलते दोले हम चेर पति अन्य अपने से उपरां जो कुछ चेंस दे ही पौ जिस उकम कर कई ये दहली ये मगड़ी इधर अभियों कुआरी मरिए नमान मरिए कु पेनबुले समित जे संगता श्री अंबितर तुम सदैव अन्य सदैव पौ जो कुछ चेंस जिस ये मुरिए तुझा पाप के नतला गर्व संभव रवि कर्म जी कूट नितल मुजोत मगे वन नमान मुरिए कु पेनबुले समित जे संगता श्री अंबितर तुम सदैव अन्य सदैव पौ जो कुछ चेंस जिस ये मरिए तुझा पाप कत नतला गर्व संभार वे कर्म जी कूर नितल मजोत मवगे वन नमान मरिए कत पेमरले समित जे संगता श्री अंबितर तुम सदैव सदैव फॉल जुक से चंजिस हो ये मरिए तुझा पाप कत नतला गर्व संभार वे कर्म जी कूर नितल मजोत मवगे वन सर्गिंचा मगाली मये या बुर्ग्यां के तुझा हाता तब मिसमर पोंदिताओं तुमची सर्गिंची आवई सदांश आमकां बरें मागून धरची आमची सर्गिंची माय ह्या भुरग्यांक सर्व बरेंपण तुज्या पुता जेजू कडेन मागून धाड ह्या भुरग्यांक तुज्या हुस्क्यार बसोवन तांकां जेजूच्या बेसावनी तूं भर तांच्या गरजांनी तूं पाव दिसपोरतें तांणी संतोशान जेजूक वाखाणूंक जायची भलायकी मोतीचें समाधान कुडीची भलायकी तांकां फोव कर सदांश ह्या भुरग्यांक तुज्या मोगाच्या बेसावनी भर सेंस आज भर आज नहीं फाल्यां बर्थडे आचरण करचें तेणी आज मीस दिलां हेराल्ड लुवीस आनी तेरेजा लुवीस आयल्या दसवो बरो मिसाक आज तांकां विश करा फाल्यां जायना देखून तांकां हांव बरो जल्म दीस मागता मगाळ पुता सोवे अंकवार मुरिया आशिर्वाद दी आमकां जेजूच्या बोपोबी काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद भगेन कुसजे गुरुवेंद्र आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नावे आमेन फाल्यां 7:15 इंग्लीश मिडियम इस्कॉलाच्या स्टेजी लागीं मुखार हाजर जावचे थंय तावन सेरेमनी आरंभ जाता